नमस्कार माझ्या मोगाळ इश्टानो, तुमकां सगळ्यांक प्रितीज गोवन डिलायट्स आमचे यूट्यूब चॅनलार स्वागत आसा। आयज आमी करया पॉम्फ्रेट फिश मसाला फ्राय रेसिपी। सगळ्यान पयलीं हांवें हांगा 2 मोठे सायज पॉम्फ्रेट फिश घेतल्या। हे नुस्तें हांवें बरे पैकी साफ करून बरे उदकान धुवन घेतला आनी हांवें तांकां अशे तरेन कट्स घालून घेतल्या आनी एक वाटेंतल्यान असो पॉकेट कट करून घेतला आनी अशें हांवें तेजेर आडवे कट्स घालून घेतल्या दोनी सायडीन। उपरांत हांव हातूंत 1 चमच मीठ घालून घेता आनी हे मीठ आमी बरे पैकी हे दोनी नुस्त्याक बरें लावन घेवया आनी थोड्या वेळाक लागून आमी ते सायडीन दवरया। उपरांत हांवें हांगा 5 ते 6 लसुणाच्यो पाकळ्यो घेतल्या आनी अर्दो इंच आल्याचो कुडको घेतला, तो हांव मिक्सरान घालून घेता। उपरांत हांवें हांगा एक मिडियम सायज टमाट असो चिरून घेतला, तो हांव हातून घालता। उपरांत एक हांवें हांगा कांदो घेतला मिडियम सायज, तो हांवें अशे तरेन चिरून घेतला, तोवूय आमी हातून घालून घेवया। उपरांत हातून आमी थोडीशी ओली कोथमीर घालून घेवया। तेच्या नंतर हांवें हांगा थोडीशी करबेलाची पानां घेतल्या, ती घालून घेता। हातून हांव 2 लवंगां घालून घेता। उपरांत तातून आमी 4 ते 5 मिरयाचे कण घालून घेवया। उपरांत हातून हांव 1 चमचो जिरे घालून घेता। उपरांत तातून आमी 1 चमचो हळदीचो पिठो घालून घेवया। 1 चमचो सुके कोथमिरीचो पिठो घालून घेवया आनी 1 चमचो हातून हांव सुके मिरसांगेचो पिठो घालून घेता। उपरांत तातून आमी थोडेशें उदक घालून अर्दे ग्लास उदक घालून आमी हे बरें वाटून घेवया। हे पळया, असो हांवें तो मसालो वाटून घेतला। आतां हो मसालो आमकां बरे पैकी हे दोनी नुस्त्याक बरें लावन घेवपाक जाय। जे आमी ताका पॉकेट करून घेतला तातूंतय आमकां ते बरे भशेन भरून घेवपाक जाय आनी दोनी वाटेंतल्यान ते बरें आमी लावन घेवया दोनी नुस्त्याक। हे पळया, अशे तरेन हांवें ते लावन घेतला आनी ते आमी आतां 15 ते 20 मिनटाक लागून सायडीन दवरया। उपरांत तव्यार हांव 2 चमच तेल घालून घेता। तेल बरे पैकी गरम जातकच मॅरिनेट केल्ले नुस्तें आमी एक एक करून सवका हे तव्यार घालून घेवया आनी ते आमी 5 मिनटाक लागून बरे पैकी भाजून घेवया। 5 मिनटां उपरांत ते आमी दुसरे वाटेंतल्यान सवका परतून घेवया आनी तो उरलेलो जो मसालो आसा तो आमी थोडोसो ह्या तव्यार घालून सायडीन भाजून घेवया आनी तो मसालो आमी हे परत दोनी नुस्त्याक तव्यार आमी परत हे नुस्त्याक लावून घेवया आनी हे पळया, अशे पद्दतीन आमचे हे आतां पॉम्फ्रेट मसाला फिश फ्राय खावपाक तयार आसा। हे खावपाक खूब म्हटल्यार खूब रुचीक लागता। ही रेसिपी तुमी एकदां मुद्दम करून पळयात। जरी तर तुमकां ही रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू लाईक, शेअर अँड सबस्क्राईब माय यूट्यूब चॅनल। अशीच एक नवी रेसिपी घेऊन परत मेळूया। टिल देन कुक विथ जॉय अँड शेअर विथ लव। मोग आसूं आनी देव बरें करूं।